Like, subscribe and get notified. Bisons eat up the crop from the fields of farmers at Savantwada in Mandram village of Pernem Taluka. Although the farmers keep watch, bisons descend on the fields after 1 a.m. Forest Department accounts officer came to the site for inspection and enumeration. The farmers were assured that wire fences will be put up on all 4 sides of the fields to prevent damage to the crop by wild animals. गैरेडे 2 वर्सां येता सता येता आमकां रोपेच आमचे खाता लावपाक आमकां मिरसांगो मेळना खंयच्या टायमार बी येता तशें कितें टायम लागना टायम कळना आमकां 12 दिसार आमी रावता पण एका देडाक सुमार येता हय न्हू आमी काय अजून पळोवंक ना तेंका कसले आहा ते आमकां हांगा गैरेडे येता रातचे आनी पण आतां मिरसांगेचे दीस आहा न्हू ते हांव बी सगळे उडयले खावन ते दाखोवपाक हाडले. ओके आतां आमदारान काय सांगलां तुमकां? आमदारान म्हणटा कितें एका बाउंड्री आहा ते तार मारून दिता म्हणटा. ओके म्हणजे खंय तरी तुमचा प्रॉब्लेम आता सॉल्व करून दिता म्हणटा. ओके केन्नाच्यान तुमी हे फेस करतात प्रॉब्लेम? कितले वर्सां जाले? ह्या 2 वर्सांतूच येतात पयलीं नासले. पयलीं कशें आसलेलें पयलीं ह्या सायडीन चड गैरेड्यांचे बीन हें नासलें लोक रानान बीन भोंवताले पळय तें येना. सडनली आतां हे कितें जालां आतां जस्ट स्टार्टींग हे लावपाचें हेच्या फुडें ते आणखीनय हे जातलें तेका लागून आमी जस्ट रिक्वेस्ट केल्लेली आमदाराक की अशें अशें जाता सो तेणी सांगलां आपूण घेता विजीट दिता आनी हें करता सो आयज येवन तेणी पळयल्या आनी हे आतां संपूर्ण जी बॉर्डर आहा तेका आपूण हेजे सरयेचें फेन्सिंग करून दिता म्हणून सांगलें. आनी गैरेडे हेच्या फुडें न्हय आमकां ते खूब त्रासदायक जातले कित्याक शेतकाराक दीस रात हांगा रावचें पडटा पण लायटी घातले आनी फॉरेस्टा कडेन आमी रिक्वेस्ट करता आनी आमदाराक सांगता तेंकां मातशें ते गंडेल आमकां प्रोवायड करून दिवन सांग मातशें तेंचें कितें तें येता दिसता तें. Watch on Herald TV.